सांताक्रुजाच्या चार खांब वाठारांतल्या सांकवा लागसार दुचाकीवेलो ताबो गेल्ल्यान उदकांत पडिल्ल्यान चिमलाच्या फ्रांसिस वेंकय्या नेल्लाटोर ह्या दादल्याक मरण आयलें. पीडब्ल्यूडी खात्यान चुकीच्या पद्दतीन सांकव बांदिल्ल्यान थंय अपघात जावन एकल्याचो बळी गेलो. थळावो पंच डॉमनिक पेरेरान पीडब्ल्यूडीच्या कामाचेर तिडक उक्तायल्या. पीडब्ल्यूडी खात्याच्या अलगर्जीपणाक लागून एकल्याचो बळी गेलो. ताका लागून पीडब्ल्यूडी आड कागाळ करतलो अशी माहिती सांताक्रुजचो पंच डॉमनिक पेरेरान दिली. एक एक्सिडंट जालो, सेल्फ एक्सिडंट, 4 तारीख. It was reported by one of the media. म्हाका खबर आहली हिंगा एक्सिडंट जाला म्हणून, पूण मिडियान रिपोर्ट हाडला की that person who met with an self accident has died here. It is very sad to आयकोन दिसलें आमकां. तेजी बायक हिंगाच आहा पळय. आतां हो इशू आमी घेवपाक आतां कितें, हिंगा एक पयलो आदलो एक कलवट आहलो, पोर्चुगीज टायमाचो एक कलवट आहलो आनी आमी केन्नाच आयकोंक नासले त्या कलवटार एक्सिडंट जाल्या या कोण मेला म्हणून. हो कलवट आतां 8 म्हयने पासून जावंक ना स्टार्ट केल्यार आनी first death is reported. Accident खूब जाल्या हिंगा आमकां अननोन आहा, पूण first death is reported here on the 4th at 4:30 p.m. Okay, तो बावडो कोण, कोणाचो भाव आसतलो, कोणाचो चेडो आसतलो, पूत आसतलो. It is very sad. Though he was not a Goan as per the report, but he was a human being and we feel sorry for that. This shouldn't happen. Okay, आतां कितें जालां हिंगा, आमचे एलिगेशन्स आहा, आमचे एलिगेशन्स आहा आनी हेजे पयलीं हांवें हे जेन्ना मॅनग्रुव्सांक हे इशू गेल्लो तेन्ना सांगलेलें की हो डिजायन फॉल्टी आहा म्हणून. हो डिजायन जो आहा फॉल्टी आहा, कित्याक पयलो कलवट आहलो तेन्ना आमकां टर्न मारपाक बरो आहलो, हिंगा घुंवोन येतालो. आतां कितें जालां, हो कलवट हिंगासान बंब जाता, बंब जाता प्रमाणे लोक हिंगासान भायर येता आनी हो सारको पळय मोदें वचून तेणें हें मारून हें जालें. सो सो माय म्हाजें एलिगेशन आहा एंड आफ्टर दीस हांव कंप्लेन करतलो पीडब्ल्यूडीचेर फॉर नेग्लिजन्स. हें पळय, हे ही ड्रामा हो 8 म्हयने पयलो ओपन केला आनी हे डेकोरेशन ड्रामा, ही ड्रामा आमकां डेव्हलपमेंट उरली जाय. Okay. Because of that slope was there, no, so he misbalanced it. And he was little drunk also, but he was misbalanced and he went direct to bang this pole and he fell down. We have the photos also. The driver has the photos. So That he rickshaw banged driver has the directly photo. because He there was has, no he has the support on first that. He And came he fell to down know on him. The this thing, water. What was his name and when did this happen? 4 o'clock. Four. Around Fourth, fourth of 4:30 June. Something. It 4th of June at 4 o'clock. रावले रावले. Evening, yeah, evening 4 o'clock. हे सगळे कंप्लीट करा इवॉल्व फुडें पब्लिका should be problem not जावंक ना. Problem It won't for be the so problem in The further. Loss has happened to our family, but we don't want any other person to person to face be the same yeah, issue. Face the same So we are problem. Requesting government to at least develop Complete this this, thing, yeah, complete complete this. This wall. So it's a Bridge. Narrow road, it's a turning road. So when you come speed, if you misbalance because of this size and all, so it directly you bang there. So if a proper person also he comes speed and if he doesn't know the route properly, then he will bang directly to that wall.